कार्मेल किरण माज्याचे दानियाचे इंजिनियर म्हणले कार्याक परत तुमचे मुखार हांव आजार आसा विनसी पिंटो म्हजे प्रणाम सबार दिसांच्या विरामा उपरांत आमी परत आयल्या ह्या कार्यांक घेवन आमकां आमच्या समाजांत जायते लायक आसात आनी ह्या कार्याचो उद्देश असो की हांग लायक झळकेता न्हू लिपोवन आसात जशें पानां फाटल्या फळा भशेन तांचें काम पयस तबेच्या सावळे खाल लिपोवन आसा म्हणलें लेख न्हय जाल्यार आपल्या कुटुंबांत घरांत वाड्यांत ह्या इगर्जे सुतुरा भायर समाजांत जावं परगांवांत जावं तांच्या कामांनी तांच्या जिनये रितींत तांणी समाजीक खंय तरी देवाची वळख क्रिस्ताची झळख सुवार्थ प्रगट मारिफत तांणी केल्या आनी असले ह्या कार्याक हांवें हाच्या आदी तेगांक ह्या कार्याक आपणाडला आनी आयच्या ह्या कार्याक आनी एक सयरो आसा तो एक विशिश्ट म्हणुयेत कित्याक ताणें देवाची सुवार्था परगट केल्ली वेगळीच वाट धरल्या आनी ती येदोळी लोकांक पावल्या आनी सडीत गळाय नासतना हांव तांकां ह्या कार्याक येवकार मागतां आयच्या ह्या कार्याक सयरो जावन आमचे मदें आसा मानेस डेनीस मास्कारनेस डेनीस साहब तुका नमस्कार नमस्कार डेनीस साहब म्हाका भोव संतोष जाता तूं ह्या कार्याक आयलाय आमच्या विक्षेकांक तुजी वळख येदोळूच आसा ती कशी आसा म्हळ्यार फाटल्या 2-3 वर्सां जावन हरियेका हप्त्याच्या 5 दिसांनी दायजी वर्ल्ड टीव्हीचेर तुजे आपुर्बायाचे सुवार्थ प्रगट करचे कार्य आसा कले नाव ताचे जिवितामृत जिवितामृत आनी ते कार्य सादर करचे खातीर तूं आतां ओमानांत वावर करताय तुजो स्व उद्योग करताय तुजे कुटुंब मुंबयत वस्ती करता आनी तूं मुळांत किऱ्या गांवचो पूण आतां साबार वर्सांत ओमान आसल्यार फकत ह्या कार्याक लागून तूं कोडियाळा येताय 2-3 दीस ते कार्य रेकॉर्ड करताय आनी तुजे हे मिसांव तुवें चलोवन आसाय चडीत कांय माहीत दिशी की त्या कार्या विशीं त्या कार्या विशीं हांवें तुमकां सांगचें जाल्यार ते एक देवान दिल्ले म्हाका एक देणें ते म्हज्या कडेच हांवें दांगून दवरून हांवें म्हज्या खातीर तांणी काली म्हज्या कुटुंबासान्या भितर हांवें उपयोग केलें जाल्यार ते एक म्हाका म्हज्या मदतीची बगणां कितें म्हळ्यार ती एक स्वार्थीपणाचें एक चिंतप म्हणून जाता आनी स्वार्थीपणाच्या चिंतपाच्या त्या बगणास हांवें केल्लें म्हज्या भितर म्हणटा आसतना तर देवान दिल्लें आनी दिवचें देणें तें आमच्या तोंड भायर वचचें आनी लोकांक देवा थंय येजें देवाचे परजेन देवाचे भुरगीं जावन परिवर्तन जावन देवा थंय लग्न येजे आनी देवा थंय एकवटाचे देवा थंय एक जायचे आनी देवा बापा तावन ताणें आमकां असो करून दवरलें तें आत्मीक जिवीत ताची तयारी करून ताच्या तावन तें आत्मीक जिवीत जोडिचें परजेन म्हणून देवान आमकां दिवचें आनी तें देणें जावन आसा आनी तें देणें आमी त्या देणें मारिफत आमी वावुरता आसतना आमी खुद्द वावुरना देवूच आमच्या मारिफत वावुरता देव देणें दिता आनी आमी वावुरच्या खातीर आमी आमचें एक मेट मुखार दवरतना बाकीची आमची आमची मेट आमच्या सांगता देव मुखार काडटा आनी तोच आमच्या मारिफत वावुरता आनी ही समजण म्हाका आयिल्ल्या उपरांत हांवें अशें वावर हांवें सुरवात करून तशें कंटिन्यू केलें डेनी साहब कार्य तें भोव वापरप्यान चलता लोकांचे अभिप्राय कशी आसा हांवें लोकांक मेळचें मस्त उणें जाल्यार ही कोण पुरो म्हाका मेळटात थोडे जाण इवन आज जाल्यार मेळ्ळे दोग तीग जाण मेळ्ळे आनी ते म्हणटात बरें कार्य आनीक सदांनीच आमी पुरो पळयता सकाळीच्या घडये आमकां ते बारीक बरें लागता अशें म्हणटात देव बरें आनी तुज्या नेस्तांत तुमकां हे खंयच्या एका फिरकेचो विगार कोण ना म्हणून आमचे विक्षक चिंतूं की पुरो पूण तूं एक कुटुंब असलो लायक जावन आसा आनी लायक म्हणटाना आमी संवसार राटा वळेर चड आसा हें प्रसंग करचें खाली मनियाराचें खां म्हूण म्हणुयेत पूण हांगासर म्हजे सवाल अशें की तुकाय ह्या हरियेका मनशाक देवान विसरून जावन आसा विसरून काडिल्लो जावन आसा तुवें हें शुभ वार्ता प्रगट करचें मिसांव सुरवात जावं खंय म्हणजे टर्निंग पॉयंट म्हणजे सावल असलो पावल जालो
कांय ताची एक मुठ्ठी जळक दिशी की वय ताका हरियका संगतीक एक सुरवातीचे कारण असता. म्हाका हें कारण म्हज्यात कुटुंबांतल्या म्हज्या भयणीत हांव म्हजे भयण शांती म्हणटा जेन्ना हांव 16 वर्सांचे प्रायर ताका हार्टाचे प्रॉब्लेम सुरू जाले तें ताजे ते चिकित्सा करचे खातीर हांव परगांवांत आसलो. म्हाका काम सोडून येवचें पडलें. कित्याक कोणी दुसरी मालगडो म्हळ्यार हांव दुसरी कोणी ताजी जतन खाणी दिली नासली. आमी 12 जाणां भुरगीं जाल्यार मालगडो हांव तशें ते ऑपरेशना खातीर भियेतालें. डॉक्टरान सांगलें केस बट डॉक्टर कंकनाडेंत ताणें तपासणी कर सांगलें रिपोर्ट दिलो फायनली जाता त्यो की ऑपरेशन करचें म्हणून. तर घरा येवन पळयतास ताजी परिस्थिती बारी फाट आसली. तर ताणें डॉक्टरान सांगलें मणिफाल डॉक्टर शतपती म्हणलो आसा तो बरो डॉक्टर तुमच्या खातीर तुमचें काम ताज्या कडेन बरें जायत म्हूण सांगून हाका म्हज्या भयणीक एडमीट करूंक हांवें भयणीक सांगलें. आमी फाल्यां पुरो मुळार एडमीट जावी आनीक ऑपरेशन करया कित्याक डॉक्टराचे एडवायस तशेंच आसा आनी तुजी परिस्थिती तशी आसा. ते म्हणाले धाडटे बाबा आमी एडमीट जावया पूण ऑपरेशन करचें नाका. डॉक्टर टॅबलेट इंजेक्शन दिवन कंट्रोलाक दवरता जाल्यार पळया अशें म्हणटा आसतना म्हाका कळ्ळें की म्हजें भयण ऑपरेशना खातीर भियेता. आमी धैर मागून काडूंचे खातीर आमी गेल्ल्या पोट्टा वय पोट्टा गेल्ल्या 1994 सप्टेंबर म्हयनो तो आनी थंयसर आमी धैर मागो म्हणून गेल्ल्या थंयसर आमी जेजूची ओळख धरली जेजूची इश्टागात केली जेजू सांगता आमचो एकवट आनी तशें थंय वचून आमकां मागणें म्हळ्यार कालें मागण्याची रीत कालें म्हण कळ्ळी म्हाका. ताजे पयलीं हांव मागण्यांत आनी पुरो बारीक सिरियस काण घेतालो जाल्यार तें मागणें पुरो फोकळें फोकळें आसलें. कित्याक म्हळ्यार हरिहपटी मागण्याक उबो रावताना चिंताप खंय खंय जावतालें. मिसाचें बलिदानाक 1 घंटेचें मिसाचें बलिदान चिंताप खंय खंय पुरो मार्केट आनीक पिकनीक भोंवडी कोण सोयरी येतात असले पुरो संदर्भ आसले चिंताप थंय वेतालें. मागणें आदूर जातालें तें मागण्याचें कनेक्शन डिस्कनेक्ट जातालें आनीक मागणें फळ म्हाका मेळनासलो. ती समजण म्हाका थंय वचून मेळ्ळी म्हळ्यार थंय आतां आवयंक गेला पोट्टा पूण थंय कितें तुका आपणाय करची जिनी रितीन म्हळ्यार मागण्यां ती सूख समज कशी काय एक दर्शन घ्या देवान तुका आपोडलें गी वय तें म्हळ्यार ती म्हाका समजून आयली की तेंगे म्हळ्यार हांव चिंततालो आमींत कश्टार आसा म्हजीत भयण पिडेस्त आनीक आमी थंय त्या उद्देशान गेल्या म्हणून थंय वचून पळयल्या उपरांत आमकां कोणी पिडेस्ता म्हणून सांगूंक साध्य नासलें. त्या नमणेर आमी आसले हांव पूण थंय गेल्ल्या उपरांत दुसऱ्यांक पळयता आसतना कळटालें की ही रियल कंडिशन ही पिडेस्ता आनी तांकां उखोल गी स्ट्रेचराचेर गी व्हीलचेराचेर गी अशें पुरो करून हाडटालीं आनी तांच्या फाटल्यान हांव आमकां सकळ्यांक हांव खुद्द विसरलो. हांवें तापोवन येल्लें जाल्यार हांव आमच्या मनशां सकळ्यांक विसरलो आनी तांच्या फाटल्यान वचून तांची इंटरव्यू काडूंक लागलो. ही कोण आमचे ही तुका कितें जायचें कहली पिडा कितले वतें पतावन कळलें काय तुमी काय ट्रिटमेंट केलें गी अशें पुरो थंय म्हणटना तांचे ते दूख तांचे पुरो हे पुरो उसके ते पुरो पळोवन म्हाका तांची बिरमत आयली. बिरमत आयली म्हणटना मागणेच्या वेळार हांव आमकांत विसरलो मनीस तांचे ते पुरो इंटरव्यू काडिल्ले तांचें उतरां तो चारो तें दूख तें पुरो म्हज्या मतीच्या मैदानार घोवंक लागलें आनी हांव मागता आसतना जेजू लागी तांच्या खातीर मागूंक लागलो. तशें तांच्या तांच्या खातीर मागताना तर म्हाका त्या दीस एक पयलें विजन मेळ्ळें. विजनाचे देणें थंय म्हाका जेजून दिलें आनी त्या मारेपात तातूंत जायते पुरो हांवें पळयलें ते आतां लांबू स्टोरी ती आनीक थंय जावन हांवें तांच्या खातीर मागलें. तर तो मागणें असो फळ जेजून खंडिती तांकां दिला पूण आमकां दोट्ट्या मापान दिलो म्हज्या भयणीची पिडा तुगून जाली ती. पूण तुका कित्याक भोगलें हांवें आतां कितें मुखार कितें करीजें म्हणलें कशें भोगलें कालें करीजें म्हणून तें तशें भोगप न्ही आसलें तें सुरवातेचेर. तशें म्हणटना आमी थंय जावन फाटीं आयल्या एक हप्तो तेंचे पडटा रेती रे जावन फाटीं आयल्या म्हणटास म्हज्या भयणीचे विशयांत जायतो लोक जाण आसलो. तांणी म्हाका विचारूंक सुरू केलें तुजे भयण आतां कशें आहा ऑपरेशन जालें गे म्हणून. हांवें म्हळ्यार ऑपरेशन करूं ना करूंक पडूंक ना ताका आमी पडटा गेल्ल्या ताका धैर मागून हाडच्या खातीर पूण थंयसर आमी मागलें. मागण्या मारीपात जेजून ताजी पिडत गूण केली आनी तांकां हें सांगलें मागलें म्हळ्यार म्हजें मागणें खंयच्या रितीन आसलें गे म्हणून सांगून मागणें म्हज्या खातीर आमच्या खातीर हांवें कांय मागूंक ना. हांवें हेरां खातीर मागलें आनी त्या मागण्या सपोर्ट जेजून आमकांय दिलो तांकां दिलो आमकां दोट्ट्या मापान दिलो अशें हें म्हजी फातयेणी. आनी तशें ह्या रितीन हांव तांचे कडेन सांगता आसतना लोकांक इंट्रस्ट येवंक लागलें. एक दोगां तेका मेळोन विचारता आसतना उलयतना उलयतना जायतो जमो जालो जायतो जमो जालो आनी ती म्हणाली हरियकल्याच्या घरांत प्रॉब्लेम म्हणून आसात म्हणून म्हाका थंय कळ्ळें. हरियकल्यांनी म्हाका पयशे
रिटर्न टिकेट पैसे काढणं देऊन सुरू केले हे बॉम्बे शहरात सखी नाही तसे नाही आमगेरी प्रॉब्लेम असा आमगेरी प्रॉब्लेम असा आमगेरी आमका ती वसत आमका खाई म्हणून गुत्तू ना आमका आपण वरताय घेतो म्हणून रिटर्न टिकेटचे पैसे मला देऊन सुरू केले लोकांना वाट दाखवली वाट दाखवली आणि विशाल बस मुझ्या खातीर मुझ्या टीमा खातीर म्हणजे तो एक ग्रुप बुक कर ना हांवें बॉम्बे त्या वेळार एका म्हयने एक ग्रुप म्हणून व्हरूंक सुरू केले हांवें आनी तिसरो ग्रूप मँगलोर तांनी वेल्लो हांवें तेल्ला ताच्या उपरांत तुवें बायबल पोवीत पुस्तकाची जाणवाय जोडली की परगट तरान तुवें ही सुवार्थ परगट करूंक या कशें दें जाता तुका न्ही तशें न्ही हांवें खुद्द बायबलाची जाणवाय म्हाका जाय जे म्हणून हांवें जोड खाण गेल्ली न्ही ती हांवें अशेंत मनशा कडेन उलयत आसतना थोडे थोडे एक सुरपणांत खासगी रितीन केन्ना मेळटात आतां समस्या जेन्ना तांणी सांगूंक सुरवात केली म्हणटना तें म्हजें ध्यान मागीर बायबलाचेर देवाच्या उतराचेर वसोंक लागलें बायबल उक्त कर न्हू तांकां हांवें सांगलें तूं म्हज्या कडेन उलयताय तुज्या समस्या विशयांत पूण देवाचें उतर अशें सांगता की आरे ही तुका वाट वो तुका आसरो तूं सारकी वाट वो आनी ह्या मारिपात आरे तुका हें कित्या खातीर जालें देवाचें उतर सांगता तूं कालें कर न साहेब देवाचें उतर सांगता तुका सुडका जोडूंक जोडच्या खातीर तुवें कालें करचें देवाचें उतर आनी तें देवाचें उतर वाचूंक तशें पूण हें 94 पयलें तूं सर तातूंत मेतेर जाल्लो गे देवाचें दिसपाचें 94 सांगतालो गे परगट करतालो गे खाय ना ना 94 पयलें आमोरी तेर्स मागणें रेतेर मिसाचें बलिदान हें पुरो आसलें पूण तें आदुरें म्हळ्यार पोकळें पोकळें ते म्हाका उपरांत कळ्ळें म्हाका पूण हांव चिंतलो पयलीं हांव भारी भक्तिवंत म्हणून सांगून पूण हांव भक्तिवंत न्हय आसलो हें पुरो म्हजो टायम वेस्ट केलो म्हणून म्हाका 1994 सप्टेंबर पडटा गेल्ल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें एक आनी दुसरी विशयी कोण पुरो म्हज्या कडेन मेळटात तांच्या कडेन उलयतना उलयतना म्हाका एक उर्बा येवंक सुरू जाली तर जेजू म्हजे मारे पात देवाच्या उतरां सवय अशें पुरो लोकांक एक खुशी दिता तें देणें पवित्रत्म काम करूंक लागलो तशें लोकांक खुशी एक एकल्या फाटल्यान एक एकल्या फाटल्यान एक हरी हरी एका दिसा म्हणल्या भशेन म्हजे कडेन मेळोंक लागलो मागीर तूं रेतीर दिवंक आनी गेलो की खंय पुरो कांय ना त्या दाळ सर मागीर काल जालें म्हळ्यार अशेंच वसो न्हू मनशातान मनशा कडेन अशें संभाशण सवें तांच्या प्रॉब्लेमा खातीर अशें एक अवकाश म्हाका मेळ्ळो म्हणटना तांच्या सुटके खातीर तशें जमतीक गेलो जमतीक वचून एटेंड जावन अवकाश म्हाका मेळ्ळो आनी तशेंच बॉम्बे कडे सहार फिरगजींत म्हाका तांणी एक अवकाश दिलो एक प्रेजरशीप सोलोन व्हरचे खातीर आनी प्रेजरशीप सोलोन व्हरता आसतना म्हजी टेस्टमनी ती म्हज्या भयणीचे हार्टाचे प्रॉब्लमाची पोटा गूण जाल्लें ताका तें पुरो दिवन अशें उलयता आसतना थंय येवन एटेंड जाल्लो लोक सादारण एक 250-300 म्हणसर लोक आसलो ताजे मदले एकलो ताका मस्तो सिवियर हें दूख ताजे पांयांत एका सायडीन आनी तो सुटी करून घरा बसुल्लो घरा बसुल्लो मनीस तो आका एटेंड जालो ताज्या बायलेन ताका रिक्वेस्ट करना आपूण हाडलें काय या आमी जमतीक या अशें म्हणून आयिल्लो ताजी ती पिड आसता थंय गूण जाली गूण जाली तर दुसरे दिसा म्हाका मेळ्ळो वाटेर म्हणलो हांव ताका वळखना तो म्हणाले तुज्या त्या आत्मी कार्या काल प्रेजरशीप तुवें केल्ली हांव आसुल्लो येवंक म्हाका जायनातलें म्हज्या बायलेन रिक्वेस्ट करून येयलें पूण पिडा म्हजी त्या आसतना गूण जाली आतां हांव बरो जालां हांव म्हाका वसूंक कामां वचूंक जाय आसतना हांव घरा बसलो मनीस आतां बारीक बरो जाला आनी म्हाका सुटका मेळ्ळ्या म्हूण सांगून न्हू वताच्या भराक कर्कटे वताक मार्गार वाटेर उबो रावन तो उलयलो सादारण एक देड घंटो हय तशें म्हाका एक अशें त्या मारपात उरपा आतां सुमार 15 वर्सां जावन तूं क्रिस्ताची शुभ वार्ता विविध माध्या द्वारे दिताय टी व्ही न्हय आसता आतां तुजे वावर शेत मस्कतान तो वेगळो गांव थंय म्हणी तूं परगट तरान असलो वावर सुवार्ता परगट करताय की या फकत इंडियांत येवन कशें आसा तुजें ना थंयसर म्हजें मागणें भक्तीपण मीस रेतेर आसल्यार रेतेर एटेंड जाता त्या शिवाय त्या भायर जमतींक हांव एटेंड जावन जमती आसलो न्ही वरचें तो वावर हांव करतालो वय शिवाय ताज्या किसर्तीक हांव थंय कांय करनातलो कित्याक थंय म्हजो तो गांव म्हजेंत घर म्हजी तूं मनशां म्हजें कुटूंब म्हणल्या भशेन थंय सगळो लोक म्हाका वळखतालो ताज्या किसर्ट म्हाका मुखार वसोंक थंय अवकाश मेळचो बारी उणो आसलो कित्याक म्हळ्यार थंय वावरांत आसलो म्हज्या उद्यामांत वावरांत तशें थंय जावन हांगा सुटयेर येयल्या त्या दाळा तेतये जमती जावन मागीर थंय कंटिन्यू जावन मागीर रितेर मंदिरांक वचूंक सुरू केलें हांवें म्हळ्यार कोण पुरो जाण आसले हेज्याक तांणी म्हाका आपोवन तांणी म्हाका अशें अवकाश दिलो आतां हांगा मुल्की फादर जेरी शिकवेर आसता आसतना
तो प्रेज वर्शीप करतालो सोमवाराच्या दिसा आनीक प्रिचींग करून म्हाका दितालो. थंय तो हांव कंटिन्यू जाल्लें जाल्लें मागीर फिरकेजींग गेलें तें. फिरकेजींग गेल्लें मागीर म्हजें ती एक टीम म्हणून एक जालें. हांवें चिंतून हें पुरो जायना म्हणून पूण जालें. परगण मेळ्ळ्या की गोवळी बापा तो तूं लायक जावन वावर करताय. आं गोवळी बापा कडेन हांव गेल्लो. आमी ती एक जाण गेल्ल्या मस्कट तावन एक क्लॅरन्स पिंटो कायकंबा म्हणून आनी एक धट्टू म्हणटात ताका स्टॅनली फर्नांडीस आनी हांव ती एक जाण आमी गेल्ल्या. गोवळी बाबा एलोशियस पावला कडेन तुमी गेले. वय हांगा कोडियाळाक आमी ती एक जाण बिस्पू एलोशियस पावल ताज्या कडेन आमी गेल्ल्या. ताज्या कडेन वचून हांवें खंयपूर रेतेर फ्रीज केल्यात फिरगजांनी. ते म्हजे एक आसले हांव खंय न्हांव पयशे खाणी नातलो. ते तूं जस्ट एक टी म्हणी खाण घे अशें म्हणून दिताले हेज्या. पूण हांवें म्हळें ना ते देवाचें उतर म्हणजे तो न्ही धर्मार्थ. हांव पयशे खाण घेना आनीक आमच्या टिमाचेर पुरो हांवच पळयतालो सांबाळतालो पुरो. तर मात्र तांचे कडेन हांवें रिक्वेस्ट करचें आसलें म्हाका एक तुमी एक सर्टिफिकेट दिजे मात्र म्हज्या वावराक संबंद जाल्ली अशें म्हणून तांणी पुरो दिवची आसली. ते हांव फायल कर घेवन ते फायल घेवन तो बिस्पा लागी गेलो. बिस्पा लागी गेलो हांवें बिस्पा नाळे येवो पुरो म्हजो वावर हांव कर नाहिल्लो अशें तुमी म्हाका परवानगी दिजे आनी मुखार जाले कंटिन्यू करूंक म्हणटा आसतना येवो बरो वावर आनीक हें जाणा हांव आनी हांगा तुज्या कडेन पुरो आसा आनी हांवें सांगचें की पयलें तुवें जायतो पुरो वावर कर फिरसी लाय तुवें बारी शाबासकी बरी विशय शाबासकीचे विशय आनी आतां तुका म्हजी परवानगी काल्याक कितल्या फिरगजांनी तुवें कर जाला ऑलरेडी. हय तुवें अळे कोण तुका सांगात दितात याजाक आनी लोक कशी जाता तुवें कर येता म्हणलो. तो हांगासर म्हाका भोव आनी एक व्हडते सवाल विचारूंक आसा. कितें म्हळ्यार तुका परगणी केल्या तूं पयस हाता काल इगज माते काल तूं सोलोन आसा. पूण प्रस्तूत समाजांत आदी तावणी आयल्यात थोडे डोंगी प्रवादी म्हणटा हांव. कित्याक म्हळ्यार तेस आपोवनू सुवार्थ प्रगट करतले. आपणा तावन तो अजापा जाता. आपणाचे ताणें पवित्र पुस्तक समजल्ले प्रमाणे तो लोकांक सेवा दिता आनी हें घडोवन हें आसा. तें कशें त्या मनशा विशीं तुका कांय माहीत आसा की या कांय सांगताय की त्या विशीं. अळे विणशप हांव तुका विशय सांगता. आमी ज्यो वावुरता ज्यो वावर आसा पळय जर तर निस्वार्थपणाचो वावर वय जाल्यार आमचे थंय तसलो अवकाश येवंक कधी साधना. कित्याक निस्वार्थ म्हणून काल्याक हें उतर हांव सांगता की म्हळ्यार जायते ज्यो वावराडे आसात असल्या देवाच्या राजांत ताज्या शेतांत वावरच्या खातीर देवान विसून घडलेले आसात. पूण तांचे वावर करता करतना तांची चिंता पळय संवसाराक येता म्हळ्यार पयशां वयर येता. ते जर ते सुद्दां जो देवान दिल्ले देणे जेजू जेजू तांच्या मार्फत काम करता आसतना पवित्रत्म तांकां सांगात दिवन तो मुखार येता आसतना जर तर तेंत मेट जर तर पयशां ते गेले जाल्यार तो मनीस फेल जाता. खंय ताजे तितल्याक तो फेल न्ही त्या लोकांक एक पाड अभिप्राय जाता. हय आनी ताज्या खातीर तें बरें न्ही तें. आरे पयशे आमकां जाय जाय पूण आमकां पयशे कितले जाय जे म्हणून आमी चिंतव ज्यो आसा तें 10% मात्र आमकां उरता कितले जाय जे म्हणून 100% देवाक उरता. तर आमी त्या पयशे विशीं चिंतची गरज ना. आतां हांवें तूं आतां वय उद्या आमी कंपनी आसा हांव इनवेस्टर पुरो आसा वय पूण एक टायमार हांव ल्हान एक ड्रायव्हर आसलो. भाजी एक ल्हान मनीस एक ड्रायव्हर कोणा कडेन काम करून वाव करून सांबाळ जोडचो मनीस आसलो पूण देवान दिल्लें देणे तेंकाणे मुखार गेलो देवाक उत्त आसा. ह्या मनशाक कांय दिलें जाल्यार वो खुद्दू कांय दोर खाण घेना वो लोकांक म्हणटा म्हज्या फर्जेक म्हणटा ताका म्हजी भुरगीं परिवर्तना खातीर वो ताजी मेटा मुखार व्हरता म्हणून देवाक उत्ता. म्हाका गुतना देवाक उत्ता तशें देवान म्हज्या थंय काम केलें तशें तो सरयेकल्या थंय करता. जर तर आमी निस्वार्थपणान मुखार गेल्यार जर तर थंयच मागीर पयशांक तें हाडलें जाल्यार ह्या पयशे जोडचें चिंताप केलें जाल्यार हांव वावुरता म्हाका मजुरी जायचे म्हूण चिंतलें जाल्यार ना ते सुख वय देवाचें उतर सांगता वावराड्याक मजुरी फावो म्हणून. पूण देवाचें उतर सांगता न्हय तर तेंत देवाचें उतर देवा मारिपात फावो ती मजुरी दिवं की ती असली बंदोबस्त देव खर न्ही दिता आमी तें चिंतीचें म्हणून गरज ना. तूं आतां एक ड्रायव्हर जावन असलो एका आतां एक सो उद्यम कर तुज्या हाताखाल जायते कामां करतात वय तुका मेळ्ळ्यांतलो जायतो वांटो तूं हे परगट तरान लोकांक खंयच्या रितीन वाटयताय तो दुडू. आळे एक विशय कितें म्हळ्यार खंयसर पुरो हांव रेतेर दिवंक गेला 100 चड फिरगजांनी हांवें रेतेर दिल्यात आमच्या टिमा सांगाता एक याजक बाप आमच्या सांगाता
आनी तो कापुजीन ताजे उपरांत एक प्रिचर कोडियाळ सोदता आतां बेंगलोर आसा प्रस्तुत आनीक दुसरे म्युझिशियन आमी सोदता आमचेच म्युझिशियन आनी हांव हांवें मस्कट तेवचें आनी एक म्युझिशियन होन्ना व्हरता कापुजीन फाद्राबू पयले हांगा आसलो खंय उडपी आसलो थंय जावन आनी हो बेंगलोर जावन तशें गेल्ले आमी आमचो खर्च येसो येवन सो कितें पुरो खर्च आमीच पळोवचो आसलो ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार देवाचे उतर जिवीताचे उतर जावन देवाच्या परजेक दिवन देवाची भुरगीं जावन जेजूच्या नांवान जर तर परिवर्तनाच्या उमेदीक तर आमी वावरता जाल्यार आमी पयशे एक वस्तू काणी नजो काली रावंक एक लिडर रावंक एक बेड बेड आनी खावंक जेवंक आमी तुमकां साद आसल्यार दिया म्हणटाले नाल्यार त्यो जेवणाचो खर्ची आमी दिवंक आमी तयार आसले तांकां पूण काणी नातले तुजो वावर बरोसो पूण आतां आमी पळोवंक गेल्यार भारतभर क्रिस्तांवांक एक नांव आसा ते मतांतर करतात दुडू दिवन घेतात आनी जायत्यो हांवें व्हिडियो पळयल्यात कित्याक म्हळ्यार खंय अक्रिस्तांव भावणां मध्ये येतात ते दुडू दितात आनी क्रिस्तांची शुभ व्हरता ती देवानी सांगू ना तुम्ही आम्ही जबरदस्ती कोणाय की मतांतरी करूंक नजो पूण असले तुका एक कुडू घडीत आयला की तो हे आमकां बदलूंक आयला या तूं अक्रिस्तांव मध्ये गेलाय की बरें सवाल तुजें अळे जायत्या कडेन हे कुडू घडीत घडचेच आसले पुरो संदर्भ उदेतात उब जाल्यात चलोनी गेल्यात लढाय झगडे पुरो मनस्ताप पुरो जायत्या कडेन झाला विणशाब हांव कोणा कडेन उलयता आसतना हांव म्हणजे हांव जायत्या मुस्लिमा कडेन उलयलां जायत्या हिंदूं लागीं उलयलां आनी आमच्या बवाटी लोकां कडेन लागीं उलयलां ते व्हडली विशयत न्ही पूण ज्यो मुस्लिमा लागीं इस्लामीक धर्माचे मुस्लिमा लागीं उलयताना तांणी ज्यो कितले जण आयकूंक लागले आयकूंक रावले थंय तेय बिझी मनीस आसा विरोध केल्ले कोणी ना ते उलटे म्हाका विचारूंक लागले तूं पाद्र्याक गी याजाक गी म्हणाले हांवें म्हळ्यार हांव याजाक न्ही आनी हांव मुल्लाय न्ही हांव तुमच्या भशेन ते लायक हांव खासदारी मनीस म्हाका बायल भुरगीं आसात पूण हे म्हाका एक आमी सगळे भाव भयणी म्हणल्या उद्देशान कितें देवान म्हाका दिल्लें देणें मारपात हांवें उलोवचें कितें तुका पाड लागलें गे तो म्हणो लागलो ते म्हणो लागले पाड न्ही पाडाचे विशय सोडू तो हिंदीन उलयतालो हांव आतां कोंकणीन सांगता पाडाचे विशय सोडू येदोळ हांव मुस्लीम जावन आसून कितल्या मुल्ला लागीं हांव मेळ्ळां कितले नामाज हांवें केल्यात कितल्या पडल्यांक वचून जो म्हाका सांगता मेळ्ळां जाल्यार असलीं उतरां हांवें देवा तावन मनशाच्या मदले विशय संबंधाचे विशय हांवें येदोळे आयकोना म्हणाले तशें मागीर हिंदूंचे हिंदूंचे जर तर आमी आमी रचना देवाची सुरवेते तावन सुरवेतेची आव बापूय कोण थंय न्हू लोक बरलो आनी आमचो संबंध काले म्हणून ह्या रितीन आमचो संबंध वाडोवचे खातीर आमी उलयताना कसलेय आक्षेप येनात उलटे आमच्या थंय आमचो संबंध वाडटा तांच्या कडेन आतां म्हज्या कडेन 90 जाण आहात थंय कामाक मेजॉरिटी हिंदू लोक न्ही सॉरी मेजॉरिटी मुस्लिम लोक सेकंड मेजॉरिटी हिंदू थर्ड क्रिस्तांव क्रिस्तांव जैते आसले पूण आमकां थाळपण नासले तांकां काडीचें पडलें धाडीचें पडलें धाडले म्हळ्यार आमी आतां हे आक्षेप मानस्ताप येता म्हणटा आसतना म्हळ्यार क्रिस्तांव जावन आसलो क्रिस्तांव धर्मांत आसलो हांव आतां दुसऱ्या धर्माच्या मदें आसून उलयता आसतना थंय पक्षपात जाल्लो गी म्हणलो एक विशय तो पक्षपात केदनाय जावनच्या भाशेन ना जर तर आमी मनशाक मनशा विशीं जाणा जावन आनी ताजो मोग करून ताज्या बरेपणा खातीर उलयल्यार केदनाय जायना म्हजे सवाल हे आहा गे आमी क्रिस्तांव हांव क्रिस्तांव म्हणल्यार उतरांनी सांगता पूण फाटल्या दिसांनी क्रिस्तांव मध्ये जायती आमकां इतले मिसां रजार आसूनी घडितां घडतात तर आमचें क्रिस्तांव पळोवन आमी कशें सांबाळलां अळे असले पुरा घडितां जाल्ल्या त्या प्रमाणे आमचें क्रिस्तांवपण कशें सांबाळलां गे म्हळ्यार आमचें थंय जायत्या थंय आसा पळय हांव क्रिस्तांव म्हळ्यार बारी एक उत्ती मनीस बारी एक भगवंत मनीस हांव तूं म्हाका मात सारको असो पळय हांव मागणें रजार मीस सगळें करता पळय हांव तूं समा हांव तूं समा हांव सो व्हरतो हांव तूं सर्व असो असं हें चिंता पू स्वार्थीपणाची चिंता सारकें आतां मागणें भक्तीपण हें खंय म्हणसर पावलां गे म्हणून आतां पयलीं आमी समजा जे मागणें भक्तीपण म्हळ्यार खालें गे म्हणून मागणें म्हळ्यार खालें आमच्या बापान नामन मरी सतमंता आमवरी थेर्स आनीक रेतेर हें पुरा मागणें वयी पूण हें उपरांतलें मागणें सुरवेतेचें मागणें सुरवेतेचें मागणेचें फावंडेशन आनी सुरवेतेचें मागणें खालें म्हाका मरता म्हजो जियोंक आसा
तर तू काय मरता मसो जियोंग असा माका पोटा भूक लागता बकरी जायजे सीज जायजे तू काय पोटा भूक लागता बकरी जायजे सीज जायजे माका कुटुंब असा जबाबदारी सांगत जियोंग असा तू काय कुटुंब असा जबाबदारी सांगत जियोंग असा तरी हांव मनीस जावन कुटुंबा सांगता जियोन सो मनीस आमी हरियकल्या की तांचे तांचे म्हणले जबाबदारीचे जियोनचे कितें कुटुंबांनी पुरो आसा म्हूण सांगून जाण आसलो मनीस कोणाय कडेन एक लढाई झगडें मनभेद वायट चिंतापू राग मसोर हगें जिद्द दुस्मानगाय स्वार्थीपण अशें ना सोन ज्यो जियेता पळय हाज्या खबर तें मागणें ना आनी ही मागण्याची सुरवात ही मागण्याचें फावंडेशन ताजे उपरांत वचून तूं अमोरीकर थेर्स कर आनीक रितेरी एटेंड जा आनीक मिसाचें बलिदान भेटय ते दोरे काल म्हणटात ते फावंडेशना वयर वंटी उबारतात मागण्याच्यो आनी जिविताच्यो आनी हे देवाक मानवता मेसवता आनी ह्या मारिफात मनशाचो एकवट जाता मायामोगांनी एकवट ह्या मारिफात जाता जर तर हे सुरवातेचे मागणे फावंडेशन हांवें तुका कितें सांगलें तें मायामोग एकवट राग जिद्द हे पुरो आमचे कडेन आसूं न्हू तर इतल्याक तूं दवर न्हू आमी गेल्या मागणें भेटयलें मीस भेटयलें रेतेरे एटेंड जालें पुरो केलें भायर येवन जर तर आमी एकल्याक पळयल्यार मागीर एकल्या जायना ताका ताजे आनी खबरो उलोवचें आनी ताका दुरसोवचें ताजे कडेन राग हाजे कडेन झगडें ताका लुकसाण करचें हाका धोको दिवचो असलें पुरो केलें जाल्यार त्या मागणें असो खालें फायदो एक सेकंड आमी तशें केल्ले वरवीं आमच्या जेजूच्या नांवान आमच्या देवा बापा रचणारा बापाक इन्सल्ट जालें आं मस्तू लुकसाण तो तूं खाली लुकसाण आमकां मात न्ही आमच्या बोवरे आसलें सगळ्यांक लुकसाण पाड देख जाली वो इतलें मागणें कसो मनीस इतलें अशें झगडटा गी अशें करता गी आं अशें म्हणलें एक देख जाली तरी आमी कोणाक बरें फोन केलें तुज्या वांट्यान मागणें म्हळ्यार कितें मागणें म्हळ्यार कशें आसा जें मागणें म्हळ्यार पयलें सुरवेतेचें मागणें म्हळ्यार म्हजे इतल्याक म्हज्या खासगी रितीन हांवें सगळ्यांक की बाबा बरी भाव भयणी बरी लेखीचे आनी हांवें खावन जेवन जबाबदारी सांगता कर्स कर्न जिवीत सरतासतना मागीर उरल्यांतलें हांवें म्हज्यात आतां हांव न्हू घर जेवंता हांगासर पावयचें पावयचें घर जेवंता पावयचें हें भारी व्हडलें विशेश मागणें आनी त्या वेळार तो कोणीय जावंक पुरो ती कोणीय जावंक पुरो आतां रोशन बेलमण आसा ताज्या मरी पात हांव म्हाका भारी खुशी जाता आनी ताज्या सांगात हांव आसा आतां शिवनाश्रम आसा थंय सादारण 500 वयर लोकांक पळयता तो युसी पावलोस म्हणून हांगा बेल तांगडे मुखार काकींचे गंडीबागिलो तो भुरग्यांक इस्काल त्यान तांक खाण जेवण पिडेस्तांक ते ट्रिटमेंट ते एक डॉक्टर आसात 8 नर्सां आसात स्टाफ आसात टिचरां 28 स्टाफ टिचरां आसात तशें त्या प्रमाणे कोण पुरो घर जेवन आसात म्हणून म्हाका भोगता हांवें गळोवन हांवें जोडिल्ली जोड ती म्हजी म्हणून हांवें लेखी नासतना उरली देव म्हज्या मारिफात काम करता त्या देखून म्हाका देवान इतलें दिलां तें देवाक हांवें अलावड कर देव म्हज्या मारिफात काम करता म्हणून तें व्हर तें मागणें स्वार्थीपण सांडून निस्वार्थपणान जियोन पूण मनीस आपूण 200 या 150 वर्सां वाचता हांव हांगा जोडलें हे म्हाकाच आनी म्हाका पिडा ना हांव भलायकेंत आसा म्हाका म्हजे संवसारी राटावळ वडा मरतना हांव कांय व्हरना म्हणल्या भशेन जियेता तस जाल्यार मनशाक तूं कितें जागोवन दिताय आरे मनीस जेन्ना हांवें घडुल्लें हांवें जोडुल्लें आनी म्हजेंच अशें म्हूण ज्यो चिंता पळय तें स्वार्थीपणाची चिंता पळय आनी आरे हांवें घडलें हांवें जोडुल्लें वय तें हर एक लय तुजें गळपू तुजी जोड म्हजें गळपू म्हजी जोड पूण म्हजें म्हणलें कितलें तुजें म्हणलें कितलें हें आमी पयलें जाणा जाय हांवें कितें केलें पियेलें जेवलो न्हेसलो पांगरलो म्हज्या भलायके खातीर कितें हांवें काली ट्रिटमेंट जावंक काली उपाय केले तितलें मात्र म्हजें तेंत काणे ताणें हांवें पणाक वेचें सारकें बाकीचें उरलें तें म्हजें म्हणून हांव दवरतां पळय तें म्हजें स्वार्थीपण तें म्हजें न्ही तें हांव जिवंत आसतना मोर्चेक पयलें हांव जिवंत आसतना तें उपयोग जालें जाल्यार तें म्हजें म्हणून हांवें सांगी येता हांवें दुसऱ्यांक आदार शिलें जर तर सोडून जर तर गेलो जाल्यार तें म्हजें जायना तें आनी कोणाचें जाता आनी कशेंय यूज करता तेंय गुंतू ना त्या देखून मनशाची चिंता पळोव आनी दोनूच अशी एक स्वार्थीपण एक निस्वार्थपण बरें वायट दोन आसा तें सिलेक्शन आमचें वय स्वार्थीपण सांडून निस्वार्थपणाच्या वाटेन सरलो जाल्यार मनीस सार्थक जालो आनी दुडवा मारिफात मात जावचें न्ही तुका दिल्ले ध्यान तुवें या सेवा आमकां खंय चड पयसो आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारा आमच्या बोवारी कितलोसो लोक गरजेवंत आसा जायत तांकां एक बरें उतर उलो न्ही तशें जाता बरें एडवायज थोड्या पटी मनशां तें अशें जाता की आतां तुज्या तूं गरजेवंत जाल्यार म्हळ्यार तूं गरजेच्या स्थितीर पावलाय म्हळ्यार तुका कोणाचो तरी सहकार जायचे एडवायज जायचे सांगात जायचे
जर तर हांव तुज्या वयर रागार आसा जाल्यार या मोसर चिंता जाल्यार म्हाका कोत्ता तुज्या कश्टांतल्यान भायर येवच्या खातीर वाट कळली म्हणून हांवें तुका एडवायस दिलें, बरें सांगलें, समजयलें, सांगात दिलो, तुज्या कडेन दोन चार मिनटां सरलो आनी तुज्या गरजे कडेन मुसर पावलो जाल्यार तुका समाधान ताका म्हणटा तो मनशापण. जर तर तेंता हांव ना हांवें ताका सांगलें जाल्यार तो फायदो जोडटा आनी तो म्हज्याकी मुखार वयता, तो म्हज्याकी व्हड जाता अशें म्हूण जर तर तशें पुरो हांवें चिंतलें जाल्यार तें स्वार्थीपूण थंय जर मनशापणाचे गूण दिसून येनात पळय. त्या देखून आमच्या थंय आमी खेदाळाय खंयच्याय ठिकाण्यार खंयच्याय संदर्भांत जाल्यार एका मेटा मेटा म्हणल्या भशेन हांवें जियोची जिणी म्हज्या खातीर जावं नजो, हांवें जियोची जिणी सगळ्या जाणां खातीर जायचे. म्हजे चिंता पयले तो येत म्हज्या मारे पास सगळ्या जाणांचे बरें जायचे. तुजी खाणी एक हेलांक देख आनी मेल पावंक जावन आसा. आतां आमी निमाणे हांता उलोवचें जाल्यार आतां तुजें हें मीस हांव तूं सुवार्ता परकट तूं वन मॅन एकलो मनीस की या तुजें कांय टीम आहा आनी मुखार तें तुजें मीस हांव तूं कशें सोलोवन उरतालो. न्ही हें मीस हांव अळे मीस हांव म्हळ्यार आतां उद्यामी जावन असो न्हू त्या विशयान सांगचें जाल्यार तें मुखार कशें एकल्यावर साद ना तुजें कांय सांगात पळोवन दुसऱ्यांचे आसा गी या मुखलें तुजी योजना कांय आसात गी. वय आतां म्हाका हांव म्हजो वावर वो मिसांव वावर अत्मी कार्या रुपान चलयत आसतना म्हाका सांगात दितले आसात पूण मुखार मुखले विशीं हांवें चिंतू ना आनीक हें येत आतां आतां कितें टिवीचेर चलता जिवीत अमृत म्हणलें तें आतां मुखार म्हज्या उपरांत कशें वचत म्हाका तें त्या विशयान हांवें कांय तयारी करूं ना आनी म्हाका कांय तुका येदोळ देवानंत पोवीत आत्म्या मारिफात एक वाट दाखयल्या हेरा मोजे आनी मुखार तोय बरोस आसा म्हाका तोय बरोस आसा पूण खुद्द खासगी रितीन म्हज्या मतीन तसलें चिंता येदोळ कांय ना मुखार म्हज्या उपरांत कशें चलत की चलता गे ना गे म्हणून तें खंडिती तें देवाक खुशी आसा वय जाल्यार देव कोणा मारिफात हें चलोवन कंटिन्यू करतलो पूण हांव आसता सर हें खंडिती चलतालें तें बरें. डेनी साहब आतां तुजे तुवें हांगा येवन तुजो एक वावर ल्हान तरी तुज्या कर्सार कितें जें करता तुज्या अशा मिसावांत तुज्या सुवार्थ परगण हेरांक अत्मीक जावं हेर रितीनी बरेपण जालां. भोव वापुरब्याचे कार्याक तूं हांगासर आयलाय तुका मस्तो देव बरें करूं तुजी अशींच वावर मुखार वचून देवाची विस्तार आशिर्वाद सदांत आसतली आनी तुजें जावन हेरांक कांय बरें पळोवन जेजूची सुवार्ता ताची बरी कोबार हेरांक पावतली तुज्या जिणेंत तुज्या करण्यान तुज्या कामा वरवीं. तुका हांगासर आयिल्ल्याक आमी तुका कार्मेल किरण तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं, देव बरें करूं. मोगाच्या वीक्षकांनो आयचो सयरो डेनीस मास्कारनस आपल्या साठां वयल्या प्राय तरी देवाची शुभवार्ता खंयतावन अनुभव जोडिनासतना फकत पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मारिफात हेरांक सडीताळान खरी वाट दाखयता. जें कितें मनशां थंय वायट आसा पातकां आसा ताका एक लिसांव जावन पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां सांगून तांकां बऱ्या वाटेक हाडूंक तो प्रयत्न करता. तुमकां हें कार्य कशें लागलें म्हणून आमकां तिळसया आनी हेरांकी ह्या विशीं सांगा. तशेंच मुखल्या आंकड्यांनी तुमचे थंय कोणी लायक असलें एक मिसांव काम चलोवन व्हरता तर आमकां जरूर तिळसया. परत मेळ्या मुखल्या आंकड्या पर्यंत. देव बरें करूं, देव बरें करूं.